गोवा 365च्या कोकणी खबराचित्रात येवकार। हांव श्वेता गांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। आंबेली ओसोळणा हांगासर धुयेन बापायक जिवेशी मारपाची दुर्दैवी घडणूक घडली। 50 वर्सां पिरायेच्या मारियानी कार्दोस ह्या चलयेन तिचो 75 वर्सां पिरायेचो पाय फिडेलिस कार्दोस हाका काल राती घरा भायर दांडो मारून जिवेशी मारून उडयलो। कुंकळे पोलिसांनी आरोपी चलयेक अटक करून घडणुकेचो पंचनामो केला। आज अशी घडणूक घडले आसा की खुद चेडवान आपल्या बापायक आज मारले आसा तो म्हणतो आंबेली हांगा। आज चेडवाक कुंकळे पोलीस PI जो आसा तेणी तांकां अरेस्ट केले आसा आनीक त्यांची इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनीक पंचनामो चालू आसा। आमी इतले सांगतात की आमी जाय ती घडणूक पळयतात पूण आज जी घडणूक घडले आसा आंबेली हांगा हे जे चेडूं आसा हे 50 वर्साचें आसा आनीक हे चेडूं मातशी तकलेन सारकी नासले तेजो ट्रिटमेंट बी चलतालो म्हणटरी खंय तरी हांगा हेजी मेंटली हेजे रेणें हो इन्सिडेंट केले आसा। आमी मागतात की हो इन्सिडेंट ही मर्डर जावपाची न्हू पूण ही मर्डर जाले आसा तितूंत उपाय कांयच ना कित्याक जो टायम येवपा आसलो त्या चेडवाच्या आदीं ही मर्डर जाल्ले आसा। असली जे कोण आसा तांकां रोखडोच ट्रिटमेंट करपा जाय रोखडेच तांकां त्या टायमार ते पडोवंक जाय पूण आज कित्या खातीर उरले ते कांयच खबर ना। आज ह्या चेडवान राती सुमार जो लाकडाचो एक मुनकुटो आपल्या बापायच्या तोंडार आनी एक सायडीच्यान मारलो आनीक तो बापूय ऑन द स्पॉट मेलो। आतां कुंकळे जो PI आसा सचिन पनाळकर आनी तेंचो स्टाफ सद्याक पंचनाम केले आसा आनी मुखाल्ली इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा। गोवा 365 आंबेली साकून रमेश नायकराव। गोय विद्यापीठाचो दर्जो पुनर्जीवित करपा खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान उच्चस्तरीय शिक्षणीक तज्ञांची एक उच्चस्तरीय शिक्षण समिती स्थापन करची काँग्रेसीचो विद्यार्थी संघटना NSUIन मागला। ही मागणी चालीक लावपा खातीर NSUI गोवा युनिव्हर्सिटी बचाव मोहीम चालीक लायला। हालींच नॅशनल असेसमेंट अँड एक्रिडिटेशन कावन्सिल ह्या संस्थेन केल्ल्या मुल्यांकनात गोंय विद्यापीठाक B++ हो दर्जो दिला। फाटल्या मुल्यांकनात विद्यापीठाक A दर्जो मेळिल्लो। कमकुवत शैक्षणीक यंत्रणेक लागून हो दर्जो खालावला। नोकरे फाटल्यान भुरग्यांक आतां बरें शिक्षण घेवपा खातीर भायल्या राज्यांत वयचे पडटले। NSUIचो अध्यक्ष नौशाद चौधरीन आरोप केला। एप्रील मेरेन मुख्यमंत्र्यान तांच्यो मागण्यो पुराय जायना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करपाची शिटकावणी तांणी दिल्या। In 2017, युनिव्हर्सिटीचो रँक आसलो 64. In 2018, युनिव्हर्सिटीचो रँक आसलो 68. In 2019, युनिव्हर्सिटीचो रँक जालो 93 देंवलो आनी in 2021 the rank went to 96. The rank went down to 96 in top 100 universities. गोवा युनिव्हर्सिटी रँक जाला 96 आनी आतां the NAC, the autonomous body of UGC, University Grant Commission. NAC is National Assessment and Accreditation Council, who gives the grading to university. तांची जेन्ना विजीट जाली in April this month, university got a grade of B++. युनिव्हर्सिटीचो ग्रेड आसलो ग्रेड A, आतां ग्रेड B++ जाला, देंवला ग्रेड। द मेन रिजन ऑफ दीस सगळे म्हणटा आनी ऑल्सो द युनिव्हर्सिटी जे प्रोफेसर आहा ऑल्सो दे बिलीव that the number of post teaching आसूं नॉन टिचींग स्टाफ आसूं अजून वेकंट आसा। why this number of post are vacant? आनी जेन्ना आमकां इशू आसता स्टुडंट्साचो इशू आसूं कितें इशू आसूं वी अप्रोच युनिव्हर्सिटी। आमी युनिव्हर्सिटीक सांगता हे चूक जाली तुमची, ही तुमची मिस्टेक जाली, हेजे खातीर स्टुडंट्साक हो त्रास जाता, हेजे खातीर स्टुडंट्साक ही प्रॉब्लम जाता म्हणून। हे कित्याक सांगता आमी सो दॅट युनिव्हर्सिटी शूड रेक्टिफाय द्या मिस्टेक and should become a better university. पण university कितले सांगलेल्या university is not becoming better. In this report of NAC there is a special recommendations to state government. It says that teaching and administrative post to be filled as and when become vacant. हे recommend करता गोवा गव्हर्मेंटा because after studying the Goa University, NAC also knew that अजून पर्यंत पोस्ट जे आसा ते वेकंट आसा। आनी हेजे पयलीं लास्ट ग्रेडिंग जेन्ना जाल्ली NAC ग्रेडिंग जेन्ना लास्ट जाल्ली इट वॉज हेल्ड in 2014 and it expired in 2019. Grading remains for 5 years.
But from 2019 to 22, university didn't apply for assessment because त्यांना 2019 more than 50% posts were vacant. NEC म्हणटा also Goa government under the director of higher education should have state quality assurance cell to monitor the Goa University, to be the think tank, to give guidance to the Goa University, to give to become a better university for the next accreditation. पूण अजूनपर्यंत डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशनान स्टेट क्वालिटी अश्युरन्स सेल एस्टॅब्लिश करूंक ना. कित्याक करूंक ना? दिस अ मेन सेल who monitors the quality assurance and quality assessment, but due to this low rank, low grade, आता मार्कशीटान सुद्धा grade B++ येतलो. So this will affect the student for the placement. पयलीं कितें जातालें, भुरगे शिकून हांगा जॉब मेळना म्हणून भायर वयताले जॉबाक. आतां अशी परिस्थिती येतली, भुरगे हांगा शिकचे ना, भुरगे शिकपाक सुद्धा भायर वयतले बिकॉज हांगा तो ग्रेड बरो ना म्हणून. Students will migrate to other state to study higher education. This is the state what BJP government, under the education minister Pramod Sawant, we are facing. We demand that a high level committee should be constituted. It should be headed by chief minister and the topmost educationist, they retire astele ata and who are teaching topmost educationist, to revive the status of Goa University. Nala जावपा ना ते, because now NEC has given us rank of B++, but according to NEC, Goa University can apply for reassessment. After 1 year, they can apply for reassessment. After 1 year, but after 1 year, kidak te provision kidak kela NEC, so that in 1 year they can improve whatever shortfalls asa, they can improve. So to improve in that line, I demand from the chief minister to form the high level committee. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान निरशाद शेख. इस्टराक रेझरक्शन संडे म्हणून वळखतात. हो सण ख्रिश्चन भाव मनयतात आनी ह्या निमतान सांस्कृतीक सुटी आसता. हो दीस आमकां येशूक खुर्सार मारल्या उपरांत ताका पुरोवन तिसऱ्या दिसा ताचे पुनर्जिवीत जाता ताची याद करून दिता. आयज गोंयभर हो सण मनयलो. इस्टराच्या पयलीं येवपी सप्तकात पवित्र सप्तक म्हणून ओळखतात, जो जेरुसालेमान येशूच्या प्रवेशाचें चिन्ह असलेल्या पाम संडे सावन सुरू जाता. तातूंत मॉन्टी थर्सडे तशेंच गुड फ्रायडे, इस्टर ट्रेड्युमाचे दिसांचो समावेश आसता, जो जेजूक खुर्सार मारल्या उपरांत ताच्या पुनर्जिविताची याद करून दिता. हो सण मध्यरातीच्या मिसान राज्यभर सुरू जालो. जेजू क्रिस्त आमचो सोमी मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. देखून हे रातीक पवित्र सभा केप्रीत मेरशीं पडलेल्या आपल्या भुरग्यांक सगळीं सांगता मेळून जागी रावूंक आनी मागणी करूंक आपयता. मरणांतलो जिवन जावन जेजून मरणांचेर जोईत व्हेलें हें ताचें पास्क. ताच्या पास्काच्या जोईतांत आमकांय वांटो आसा. तो देवाचें उतर आयकून आनी जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवनपणाचे गूट समरंभून सुमयाच्या पास्कांचो आमी आतां भक्तीपणी उगडास करुया. हे पुरी ताच्या जोईतांत आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या सांगताक देवा सोबे आमी जियोंक पावतल्या. हो आमचो थीर भरवंसो. ह्या उज्याचेर आतां आमी आशिर्वाद मागुया. देवा, तुझ्या पुता वरवीं तुझ्या परजोळाचो उजवाड बावरत्यांक तुवें दिलाय. हो उजो पवित्र कर आनी हे पास्कांचे परबे वरवीं आमचे काळजांनी स्वर्गाचे उतरेक पेटय आनी निर्मळ मनाची आमकां करून सासणाच्या परजोळाचे परबेक आमकां पावय. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. पास्कांचे वातीचेर आशीर्वाद. पास्कांची वात कुनायता पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचे आसने. आपल्या पुनर्जीवनपणा वरवीं जेजू जालो आमचो सोमी आनी सोडवणदार. सगल्या कालाचो ओरोम आनी शेवट. हे कुणावंक आतां यादनीक पास्काचे वातीचेर कुरीस खातोयतलो.
जेजू ओरोम आनी शेवट म्हूण दाखोवंक आल्फा आनी ओमेगा ही ग्रीक अक्षरां माल्याचें पयलें आनी निमाणें अक्षर आनी त्या उपरांत चालू वर्साचे आंकडे कांतयतलो. उपरांत 5 दुपाचे गुले पास्कांची वातीक खुर्साच्या रुपान लावून पास्कांची वात नव्या उज्यान पेटयतलो. पेटयलेली पास्कांची वात घेवन याज्ञीक देव मंदिरान भितर सरतना 3 पावटी अशें म्हणटलो, हो क्रिस्ताचो उजवाड. आनी आमी सगलीं जबाब दितली, देवाचे व्हड उपकार. याज्ञीक दुसरे पावट अशें म्हणटाना पास्कांचे वातीच्या उज्यान आमी आमच्या हातांनी आसलोल्यो वाती पेटयतल्यो. तिसरे पावटी उद्गारतना दिवे पेटयतल्यो. क्रिस्त काल आनी आयज आल्फा आनी ओमेगा. सर्व काळ आनी शेकडे ताचेच ताकाच मोहिमा आनी जोडकी सासणांच्या सासणांक आमेन. आपल्या पवित्र आनी मोहिमेवंत गाया वरवीं जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी आमकां राखून आनी सांबाळून आमेन. ओ क्रिस्ताचो उजवाड, देवाचे व्हड उपकार. ब्युरो रिपोर्ट गो 365. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत फाटलीं 2 वर्सां कोरोना खातीर बंद आशिल्ल्या कार्यावळींक परतून एकदां सुरवात जाल्या. आयतारा सांकळे विठ्ठलापूर विठ्ठल देवळांत चैत्र उत्सवाच्या निमतान वीरभद्राचें सादरीकरण जालें.
फाटली 2 वर्सां सगळ्यो कार्यावळी कोरोनाच्या सावटा खाला जाल्यो. पूण हे फावटी सांखळे विठ्ठल रखुमाई देवळात 5 दीस चैत्र उत्सव व्हडा दबाज्यान मनयलो. त्या निमतान वीरभद्राचें सादरीकरण जालें. पळयात कांय मन भोलोवणी खीण. विठ्ठल रखुमाईच्या देवळात सांखळेची चैत्र उत्सव हो सगळ्यात व्हडलो उत्सव. गोंयभरांतल्यान चैत्रेक लोक सांखळेंतल्या विठ्ठल रखुमाईच्या देवळात येता. गेल्या 2 वर्सांक कंटिन्युअसली कोरोनाच्या महामारी खातीर हो उत्सव मोठ्या प्रमाणात साजरो जावना. फक्त देवस्थानचे माजर आनी देव हाज्या पुरतो साजरो जातलो. बट ताज्या उपरांत पयलेच फावटी हेज्या मोठ्या प्रमाणात हो उत्सव मोठ्या उत्सवात गेले 7 दीस साजरो जाता. त्या खातीर गोंयभरचे विठ्ठल रखुमाईचे भक्त चैत्रेक येवपी लोक ह्या उत्सवात सहभागी जाता. चैत्र उत्सवाच्यो समेस्त गोंयकारांक आनी सांखळेकारांक खूब खूब शुभेच्छा. सांखळेंतलो चैत्रेंतलो वीरभद्र हो सगळ्यांत एक व्हडलो उत्सव आनी वीरभद्र पळोवपा खातीर लोक व्हडा उमेदीन शेवटच्या दिसा म्हणजे फाल्यां दर वर्सा मोठ्या प्रमाणात येता. आनी वीरभद्र उत्सव हो पळोवपा खातीर समेस्त गोंयभरचे लोक येता. पारंपारीक चैत्र उत्सव साजरो करता आसतना आजुनूय बी वीरभद्र त्याच पद्दतीन सांखळेकार हांगासर पालखी उत्सव वीरभद्र उत्सव साजरो करता. परत एकदा समेस्त गोंयकारांक चैत्रेच्यो खूब खूब शुभेच्छा. गोवा 365 खातीर सांखळेच्यान महेश गोयेकार. काल राज्यांत वातावरण सुकें आसलें आनी 21 तारीख मेरेन ते तशेंच उरपाची शक्यताय आसा. चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस उरतलें. फुडल्या 3 दिसांक तापमान थीर उरतलें. उपरांत 2 दिसांनी तातूंत 2 डिग्रीन वाड जावं येता. जाल्यार IMDच्या अदमासा प्रमाण येता त्या 21 तारखेक राज्यांत कांय वाठारांनी जोगला सयत पावस पडूं येता. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.